संतोषान उल्हासान गीता गायाना तुझे सशी पावल्या अर्गा पाटो कायल्या भली पेटो जमल्या पातका वळखता सोम्या परता काकुतामचेर प्राता अर्गा पाटयता वादार लालेता शांती तुझी मागता शांती तुझी मागता. मुगाच्या भावानो भयणीनो तुमकां समेस्तान देव बरो दीस मागता. सांजुदाच्या पुंतळाक तुमकां मोगाचे आपोवडे हांव दितां. मंगळाराचो दीस पुंतळाक भोव पवित्र दीस. ह्या संदर्भार ह्या नोंदाचे मिस्तां वांटयली जाल्यार तुमकां समेस्तां मोगाचो स्वागत मागता. कोरोना पिडे निमती आमचे पुंतळ सारके रितीन उक्तें जावंक ना. हे संदर्भार सरभक्तीकां खातीर फिरगसकारां खातीर सरपिडेस्त प्रायवंतां खातीर परगांवांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी खातीर आनी विशेश करून सांजुदाच्या सरभक्तीकां खातीर गरजेवंतां खातीर कश्टतल्या खातीर हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवचें जावन आसा. हे संदर्भात तुमचे खातीर विशेष करून मागता हांव. अर्गांते संपसूत मीस भेटयता फबी आनी जेसी मेंडोरचा दोखातर. अर्गां मीस भेटयता प्रिमा पिंटो मस्कत. देवदेन जाल्ल्या कुटुंबाच्या संत्यात्म्या मीस भेटयता प्रेमा पिंटो मस्कत. अर्ज पिंटो आनी कुटुंबाच्या प्रत्येक सवा खातीर मीस दितात बचपे. देवदेन वलेरियन डिसोजा हांच्या अजात्म्याक मीस दितात रोहन आनी शार्लेट डिसोजा दोगातार. अर्गां मीस दिता रिचर्डसन आनी कुटुंब बदलापूर मुंबय. अर्गां सावन भेटयता प्रताप आनी वियन्ना पिंटो उजरे इस्रायल. तांचे रेते बसोत मागया आमा समेस्तां बसोत मागया. जे कोणा मागतान बसयला तांचो उडास काडून तांचे बसोत ह्या मिसाच्या बलिदान वेळार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचे समी जेजू क्रिस्तचे कृपा देव आसूं मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सभे आसूं. तुमचे सोबे आसो. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जेजू म्हणटा जी कोण देवाची खुशी करतात ती म्हजी आवय म्हजे भाव आनी म्हजी भयणी जावं पावतात. देखून देवाची खुशी कर्ण जी येता खंडीत देवाचो भाव जावंक भयण जावंक आमी सकता. आनी असलें जिवीत खंडीत सम्याक मोगाचें जावंक पावता म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. असलें आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाची खुशी कर्ण ल्हान संगतींनी देवा विश्वासी जावंक देवाचो आदार करपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानांत फवत बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. नितळ काळजां आनी पवित्र बलिदान भेटोवंक आमकां समय तयार करया. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत आमी देवाची खुशी करूंक चुकल्या त्या पसूत आमी पातक केल्लें आसा वायटां धरलेलें आसा. सुमेलक्षें बोगसाणें मागया. काळजांत हांव दूख धर बोगसाणें मागतल्या बोगसाणें दिवच्या तुका बापान धाडला. सोम्यांका कुळतकर सोम्यांका कुळतकर. तूं पातक्यांका पोंगयलाय क्रिस्तांका कुळतकर. क्रिस्तांका कुळतकर. आमचे गती विनंती करच्या तूं देवाच्या उजव्या बसलाय सोम्यांका कुळतकर. सोम्यांका कुळतकर. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळत करून आमची पातकां बगसून आमकां सस्ताच्या जिविताक पावोंक आमेन. प्रार्थुया. एक गरीब बोरदोळे दांपी आमच्या गरजां खातीर ते सवा खातीर विशेष करून आमी मागया. देव आमच्या भोव मोगाळ बापा बगे उजूतात देव या तुज्या धर्मदुता वरवीं तुका वळखून तुवें आमकां फोव केलें. ताच्या मागण्याच्या आदारान सड आनी सड मनशां तुवें धाडलेल्या जेजू क्रिस्ता बाबार्थान म्हणून घेवन तुका वळखून फोव कर. आनी अशा केप्रेतमेचे तुजी पवित्र सभा वडत वसूं हें आमी मागता आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेत आनी राजवड चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. निर्गमान पुस्तकांतलें वाचप. मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सर्वेस्परान सगळी रात उदेंती तावन एक वादळ धाडलें. अशें ताणें दर्यो सुकयलो आनी उदक 2 वांटे जाले. इस्रायल परजा सुके धरणे वयल्यान दर्यान भितर सरलीं आनी तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी बरी उबे रावले.
इजिप्तकार तांची पाट धरून आयले. फाराव्याचे सर घोडे, ताजे रथ आनी ताजे घोडेसवार तांच्या फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या वरार सर्वेस्परान उज्याच्या आनी कुपाच्या खांब्यार तावन इजिप्तकारांचे फौजेचेर आपली दिश्ट घाली आनी तांकां दुस्पटायले. तांच्या रथांची चक्रां ताणें रोंबयली आनी तांकां फुडें वचूंक कश्ट मारले. तेन्ना इजिप्तकारांनी म्हळें, आमी इस्रायलितां तावन पळून धांवया, कित्याक सर्वेस्परूस तांच्या पक्षान इजिप्तकारां विरोध झुजता. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, तुजो हात दर्याचेर विस्तारून धर आनी उदक परतून इजिप्तकारांचेर, तांच्या रथांचेर आनी तांच्या घोड्या सवारांचेर येवन पडटलें. मोइजेन आपलो हात दर्याचेर विस्तारून धरलो आनी सकाळी येताना दर्यो आपल्या सदांच्या जाग्याक फाटीं आयलो. पळून धांवतल्या इजिप्तकारांक उदक मुखारच मेळ्ळें आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदें झाडून उडयलें. उदक फाटीं आयलें आनी इस्रायलितांचे पाट धरून दर्यान भितर सरले. फाराव्याचे रथ आनी ताजे सगळे फौजेचे घोडेसवार तांतू बुडले. कोणूच एकलो वांसून उरलो ना. पूण इस्रायल परजा दर्या मदें सुके धरणे वयल्यान चलोवन गेली. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक उदक वणटी परी उबे रावले. त्या दिसा सर्वेस्परान इस्रायल परजेक इजिप्तकारांच्या हातांतली निवारली आनी तांणी दर्याचे देगेन इजिप्तकारांची मोडीं पळयली. सर्वेस्परान आपल्या बलिश्ट हातान इजिप्ता विरोध केल्लीं कृत्यां इस्रायलितांनी देखलीं. लोकांक सर्वेस्पराची भिरांत दिसूंक लागली आनी तांणी सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या सेवकां मोइजेचेर पातयणी दवरली. तेन्ना मोइजेन आनी इस्रायलितांनी सर्वेस्पराक हें किर्तन गायलें. सर्वेस्पराक हांव किर्तन गायतां, कित्याक मैमेवंत ताजे जैत घोड्यांक आनी घोडेसवाराक उडयल्यांत ताणें दर्यांत. देवाचें उतार हें. देवाचे उपकार. सर्वेस्पराची गीत गाव्या, मैमेवोर जैताने जोडा. सर्वेस्पराची गीत गाव्या, मैमेवोर जैताने जोडा. तुझ्या रागाच्या श्वासान उदकां वंदली, हालती उदकां बांदलेल्या काटा परी जमो जाली. दर्याचे तळ उदकां मदें घट जाले. दुस्मान म्हणालो, हांव ताजे फाटाफाट धांवून तांकां धरतलो, लूट वांटे करतलो, म्हजे कुशे प्रमाणे जायशें करतलो, तालवार भायर काडटलो, म्हज्या हातान तांचो सांवार करतलो. सर्वेस्पराची गीत गाव्या, मैमेवोर जैताने जोडा. तुवें तोंडान फुंकलें आनी दर्यो ताचे वयर परतलो. शिश्यां परी गूण उदकान ते बुडोवन गेले. तुवें तुजो हात विस्तारलोय आनी धनी तांकां गिळ्ळें. सर्वेस्पराची गीत गाव्या, मैमेवोर जैताने जोडा. सर्वेस्पराची गीत गाव्या, मैमेवोर जैताने जोडा. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण म्हजो मोग करता तो म्हजें उतर पाळटा म्हणटा सोमी.
तवळ म्हजो बाप तसो मोग करता आनी आमी दोगी ताचेशी येता. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे भगवंत मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुम्या. लोकांच्या जम्या लागीं आनीक जेजू उलोवन आसतना ताची आवय आनी ताचे भाव थंयसर येवन पावली आनी ताचे लागीं उलोवंक म्हण भायर रावली. तवळ कोण एकल्यान ताका वचून सांगलें, आनी तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यांत, तांकां तुजे लागीं उलय सैकय. पूण जेजून आपणाक ही खबर दिल्ल्याक जाप दिन म्हळें, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी आपल्या सिसांक हात दाखोवन तो म्हणालो, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण सर्गी आसा त्या म्हज्या बापाची खुशी करता, तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचें उतर हे वाकणे तुका क्रिस्ता. क्रिस्ती म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो सांजुदाच्या भक्तिकानो, हेच्या सुवातेंत जेजूची आवय आनी जेजूचे काजिन्स भाव सांगाता जेजूक मेळोंक येतात. कित्याक जेजूक ती मेळोंक येतात? मरी जेजूचो मस्त मोग करताली, कित्याक आकांताच्या परिस्थितींत ह्या पुताक तिणें जल्म दिल्लो. कित्याक म्हळ्यार हेरोदरायान 2 वर्सांच्या सकयल्या सगळ्या चेरक्या भुरग्यांक जिवीशी मारूंक फर्माण दिल्लें. जेजू तवळ ल्हानशें बाळ, ह्या बाळका काणून जेजू मरी ती बाळांत जाल्यार ती इजिप्ताक पळून वेता. हेरोदराय मेल्या उपरांत आपल्या मायगांवाक नजरेताक ती फाटीं येता. आपल्या पयल्या भुरग्याक भोव आपुरबायन ती वागयता, मोग ताका दिता आनी उपरांत ताचो सांबाळ ती करता. ताका सैपुरतें सगळें शिकाप ती दिता आनी अशें मोगान ती वागयता. एक मोगाचो पूत जावन, एक मोगाचो भुरगो जावन ती दोळ्या मुखार तो वाडटाना तिचे काळी संतोशान भरिल्लें आसता. एक बोटी ती जेरुसलेमाक तेंपलाक परबेक आयिल्ल्या वेळार जेजू तेंपलांत उरिल्लो, भुरगो जेजू तेंपलांत उरिल्लो. ती पांयवटेन आपल्या इश्टिणी सांगाता सोमकून येताना जेजू ती दुसऱ्या सांगाता आसा कोण ना म्हूण चिंतून चलते रावली. पूण अर्दी वाट सोमकून येताना जेजू तांचे मदें नातुल्लो पळोवन ती गाबारली. आपल्या पती जुजे काण घेवन ती परत देवळाक फाटीं आयली. जायती वाट चलोवन फाटीं आयली. फाटीं आसतना जेजू भुरगो देवळांत बसोन त्या शास्त्र्या सांगाता बसोन चर्चा करनासुल्लो थंयसर ती पळयता. आनी ह्या वेळार तिका मस्तो आकांत कावजिणी भिरांत भोगल्ली आसता आनी ती म्हणटा, तुवें अशें कित्याक केलें पुता? हांव आनी तुजो बाब कितलें वाट फाटीं चलोवन आयल्या वताय, आमी कितलीं कंतिश्ट जाल्ले हांव, पूण तुवें अशें करचें कित्याक म्हणल्या वेळार म्हज्या बापायच्या घरा हांवें आसचें समानिंगी म्हणून आवयक विचारलें. हें सगळें आवय जाणा आसली. आतां व्हड जाल्या उपरांत 30 वर्सांचो जेजू जाल्या उपरांत पळया कुटुंबाक आसरो जाय जे आसुल्लो, आवय बापायक आदार जाय जे आसुल्लो, तो घर सांडटा. स्नानीक जुवाव लागचें, तो पवित्र स्नान घेता, परगट मिसांव करचें प्रयत्न तो करता आनी भायर सरता आनी वेता. हळ्ळ्यांक वेता, गांवांक वेता. पत्क्या सांगाता बरसोता, पिडेस्तां सांगाता बरसोता, पिडेस्तांक गूण करता, पत्क्यांचें जिवीत परिवर्तन करता आनी अशें जायतें वावर तो करता, मिसांव वावर करता. तो म्हणटा हांव आयला पातक्यांक गप्पो भाग्यवंतांक न्ही म्हणून त्या पातकी स्त्रीक तो बक्षिता. पातकी म्हणून वळयलेल्या माथेवाच्या घरात तो येता, माथेवा परिवर्तन करता. पातकी म्हणून वळयलेल्या जाकेवाक तो परिवर्तन करता, जाकेवाच्या घरात जेवणाक वेता. तशेंच तो थंयसर आसलेल्या समारी आसतना स्त्री चरसी वेता, तिचे लागीं उलयता, तिचें मन परिवर्तन करता. आनी अशें लोक कितें म्हणटा, वो पातक्यांचो इश्ट जावन गेला. पातक्यांचो तो पातक्या सांगाता खाता, पातक्या सांगाता जेवता आनी अशें तो लोक ताचे विशयांत शीण उसारता. मात्र न्ही, तो म्हणटा तो बेबदो जाला, तो घरांनी वेता, पियेता, गमत मारता, तो बेबदो, तो पोटारी अशें ताका ताचे विशयांत मस्त पाड आयकोंक मेळटा. मात्र न्ही,
थोड्या गांवांत ताका गेल्ल्या वेळार ताका तिरस्कार मेळटा. तूं आमच्या गांवाक येनाका, आमच्या गांवाक आयल्यार आज दुकोरू उदकान पडून मेले आनी आमकां खालें जायत देखून तुवें आमच्या गांवांत येवचें नाका. आनी अशें थोडे ताका तिरस्कार करताले, थोडे तो सोमोग करताले, थोडे ताजे विशयान नाका जाल्ले उलयताले. ही खबर आपल्या आवयक मेळटाली आनी ती मस्त दूख भोगतालें जेजू विशांत. देखून ताका सत्रायाचीं उतरां सांगच्याक तुजे दुस्मान सडत वेतात, तुज्या जिवा रिस्क आसा. देखून कांय तरी तांकां थंयसर ताच्या लागीं उलोवंक आसलें. देखून ती आनी ते जेजूचे ते काजीन भाऊ सांगाता मेळून मुरयेक घेवन ती हांगा जेजूक मेळोंक येतात. जेजू मेळोंक येता आसतना जेजू हांगासर लोकां मदें बसून तांकां शिकोवन दिवन आशिल्लो. आनी कोण एकलो म्हणटा तुजे आवय आनी भाव थंयसर आयल्यार राखतात, तुजे लागीं तांकां उलय जाय खंय. आनी वळ जेजू म्हणटा कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव. आवय मुखार थंय सवाल तो घालता, कोण म्हजी आवय आनी कोण म्हजे भाव. ह्या वेळार कोण पळय देवाची कुशी करता ती म्हजी आवय, ते म्हजे भाव म्हणटा. तशें म्हणटाना मुरयेक ताणें तिरस्कार केलें म्हण न्ही. जेरुजालेमाच्या देवळांत मुरयेक दिल्ली ताणें जाप, म्हज्या बापायच्या घरा हांवें आसचें सारकें न्ही गी. हें सांगतानाय मुरयेक दुखलें जावंक पुरो, पूण मुरयेक तिचो अर्थ जेजूच्या मरणा उपरांत समजलो. हांगासरी मुरयेक कोण म्हजी आवय म्हणटा आसतना तिका बेजार जालें जावंक पुरो, तिचें काळीज तें दोंदरेच्या तालवारी बरी तें सिंजलें जावंक पुरो, दुखंती दुखीन भरलें जावंक पुरो. पूण जेजूचो अर्थ दुसरोच हांगा आशिल्लो. जेजून मुरयेक सकयल घालूं ना, बगार मुरयेक जेजून वयर दवरलें हांगासर. मुरयेक आणकी देवाची देवाची एक भक्त, देवाची माता म्हणून ताणें हांगासर परगट केलें. कित्याक म्हळ्यार तो म्हणटा कोण पळय देवाची कुशी करता, देवाची कुशी करता ती म्हजी भयण, ती म्हजी आवय, ती म्हजो भाव. पळया आनी हांगासर देवाची कुशी करता ती सोम्याची आवय जावंक पावता, भयण जावंक पावता. मुरयेन कितें केलें? मुरयेन देवाची कुशी केली. थंयसर ती मागण्यार आसतना गब्रियल दूत तिका बरी खबर हाडनासतना ती म्हणटा आपले सर्वेस्पराची, आपले सोम्याची साकर सोम्याच्या शब्दा प्रमाणे म्हणजे तो सोम्याच्या कुशे प्रमाणे म्हजें तें जावं. पळया एक अंकार सर गर्भ जावचें म्हळ्यार जेजूच्या त्या काळार भोव कश्टांचें. फातरावन जिवीची मारची शिक्षा आसा जाल्यार ही समजून जाणा आसून मोरी देवाच्या योजना कल्तीमान घालता, देवाच्या उतरां कल्तीमान घालता आनी म्हणटा आपले सोम्याची चरण दासी, तुज्या शब्दा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. हे मिसांव तुवें आज सुरू केलां, त्या मिसांवांत हांव एक पात्रधारी, तुज्या पुताची आवय जावचें भाग म्हाका मेळ्ळां आनी तें हांव स्विकार करता म्हणटा ती. देवाच्या कुशेक कल्तीमान घालता. जेजूक आपल्या पोटांत 9 म्हयने वोवंक ती कबूल जाता. त्या आकांताच्या परिस्थितीन जेजूक जल्म दिवच्या ती फुडें सरता, जेजूची जतन करता आनी जेजूक त्या मिसांवाक व्हरून पायता. आनी मात्र न्ही, जेजू त्या कुसाचें मरण तो मरता पर्यंत ताका ती सांगात दिता. कित्याक देवाची योजन ती जाणा जाल्ली, देवाची कुशी ती जाणा जाल्ली, देवाच्या कुशेक संपूर्ण कल्तीमान घाल्ली एक मात्र व्यक्ती जावन आसा मरी ह्या संवसारी जिवितांत. म्हज्या मोगाच्या बोबडीन देखून हें जेजू हायलायट करता. आनी मनीसान जल्मल्ल्या पैकी स्नानीक जुवां प्रासवर्तो दुसरो ना म्हणलें जेजून तें दादल्यांक. आनी मनीसान जल्मल्ल्या स्त्रियां पैकी मोरये प्रासवर्ती ना. कित्याक देवाची आपट कुशी ती संपूर्ण रितीन पाळण साकार दिल्ली वर्ती जावन आसा मरी जेजूची आवय. वय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, देखून जेजू आज म्हणटा संवसारी जिवितांत रक्त संबंधांत ती म्हजी आवय जावंक पुरो, पूण सासणीक जिवितांत ती देवाची कुशी करना ती पाळल्या देखून सर्गीच्या रासांत ती म्हजी आवय जातली. कित्याक हर एकलो मनीस देवाची कुशी करता, देवाची कुशी पाळता, तो म्हजो भाव जावंक पावता. आज जायते सांत भक्त आसात सर्गीच्या रासांत, जायते मारतीर आसात सर्गीच्या रासांत, ते सगळे जेजूचे भाव जावंक पावल्यात. सांज उठतात देव जेजूचो भाव म्हणटा. कित्याक तो देवाची कुशी करन जियेलो, देवाची कुशी ताणें आपल्या जिवितांत पाळली, देखून तो भाव जालो. म्हणजे मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एक संगत आज म्हाकाय जेजूचो भाव जावंक अवकाश आसा, तुकाय जेजूचो भाव जावंक अवकाश आसा, ताकाय जेजूचो भाव जावंक आसा. हर एकल्यांनी देवाची कुशी केली तर आमी जेजूचो भाव जावंक पावतले. हांव
भयण जावं पावतल्या भयण जावं आज जायत्यो धर्म भयणी आसात जायत्यो मिसांव गांवांत सेवा दितात आस्पत्रेंत सेवा दितात अनाथ आश्रमांत सेवा दितात इस्कॉलांत सेवा दितात विविध मिसांव ठाण्यांनी ती सेवा दितात देवाची खुशी आपल्या जिवितांत ती पाळतात देखून आयज सर्व धर्म भयणी आज जेजूची भयण जावं पावतात भयण जावं पावतात जायत्यो आवय आसात म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो देवाची खुशी करन कुटुंबांत भुरग्यांत हांव इजादोस्ता जावंक पुरो पतींत हांव इजादोस्ता जावंक पुरो भक्ता जावंक पुरो म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो हर एकली देवाची खुशी म्हणली जाणा जावन ती आपल्या पतीची आपल्या आवय बापायची भुरग्यां बाळांची जतन करतात तर खंडीत ती सोम्याची आवय जावं पावतात एक स्त्री एक दादलो तिका कश्टितलो मारतालो आनी तिका नाका जाल्लें पुरा अकमानाची उतरां उलोवन तिका बेजार हाडटलो दूख हाडटलो जाल्यार ती स्त्री त्या दादल्याचो मोग करतली दादल्याची सेवा करतली निमाणे कडेन आस्पत्रेंत ती दादलो दाखल जालो जाल्यार निरंतर ती आस्पत्रेंत जावन तिची देखभाल करताली आनी खंडीत एक दीस तिका विचारलेल्या वेळार ती म्हणाली सोम्या खातीर सोम्याची खुशी आमी पाळची लग्नाच्या संस्कारांत ती भास ती जावन आसा देवाची खुशी ती हांवें पाळची हो म्हजो कायदो आनी खंडीत ह्या मुखांतर देवाची आवय म्हणजे सोम्याची आवय ती जावंक पावता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो देखून हर एकले मनीस जो कोण जावंक पळय चली ती देवाची खुशी करता एक आंवकार देवाची खुशी करता खंडीत सोम्याची भयण जाता एक दादलो सोम्याची खुशी करता तो सोम्याचो भाव जाता कोण एकले उत्तरप्रायाची एक खासरी स्त्री सोम्याची देवाची खुशी करता ती सोम्याची आवय जावं पावता म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीन देखून आज म्हाका आनी तुका हें आपोवणें मेळना दिसपट्टे आमच्या जिवितांत देवा आमच्या ल्हान कामांनी जर तर देवाची खुशी आमी पाळली तर आमी खंडीत जेजूचे आवय भाव भयण जावंक शकतले हांव म्हज्या मोगाच्या भावा जेजूचे ल्हान फूल सांत तेरेज ती ल्हानपणारच ती भगवंत जाली कित्याक तिणें व्हडलीं कामां करून आंत व्हडलें तिणें कांयच मात कार्यां करून आंत आसरे बांदपा बिल्डींग आस्पत्री तिणें बांदून आंत पूण तिच्या कोवेंताच्या त्या जिणयेंत ल्हान कामां मुखांतर देवाची सोम्याची खुशी तिणें निरंतर पाळली देखून जेजूच्या मोगाचें ल्हान फूल ती जाली म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो आज आमी तसले ल्हान संगतींनी सोम्याची खुशी करचीवंक सोमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन. घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिलें तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे या वुंड्या वायना सोवें अस्कत हो जीव भेटून दिता स्वीकार कर म्हूण परता खुशी तुजी करूंक येता आदार तुजो दी मागता घे सोम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिलें तुवें ओपून दिता सर्वस मुझे या वुंड्या वायना सोवें. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें न्ही तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सदपदवेदा देवप्पा मानतात तसलें जावं म्हूण मागाती तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकने महिमेक आमच्या नक्क्या पयशे बेजादा वास विस्फोर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या भूमुगाळ बाप्पा भगवंतर दोजू तात देवा आपणाक आपयलेल्या जेजूच्या मोगान बरोवन ताची सडवण परगट करूंक संतोशान आपलो जीव करसिलो आनी रगत वारयलें तेच सडवण आमच्या इकळाच्या मनशांक कळीत करूंक आमी तुका आतां भेटयता ती आमच्या सडवणेच्या बलिदाना वरवीं आमकां उर्बा आनी बळ दी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय भोवता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया वयशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनाच्या देवा
सर्व काळी आणि सर्व तई आम्ही तुका दिन वासूंक फाव हो काही दोन्ही ती स्वानी आमच्या फायद्यासो तुझी पवित्र सभा पवित्रताची खुणा जावन या संवसारात सदा उरच्याक आणि सर्गींची शिकवण सगळ्या मनशां परगड करच्या तुवें ती धर्मदूतांच्या बुन्यादी तिरांनी गठ बांदून दवरल्याय देखून आता विश्वासान एवढा मागान निरंतर आम्ही तुझे कीर्तन करताव आणि सर्गींच्या दळबारा सांगाती संतोषां तुझी स्तुती गायताव. Povit darbara so सर्वेश पोतून सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय जय सर्वेश पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय. पवित्र घडी आम्ही संभ्रमताव आमच्या त्या सवा समयाच्या कुडी रक्त समोर आम्ही दवरया या घडी कितें मागताव खंडीत आमकां फवस जाता हे भक्तीकर वाट रितींत फवते परी वांटली जावया. बापा करूस तूं पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव जावन ती आमकां आमच्या समये जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगत आपल्या सुखुशेन कस्टमरांक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उठो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पोवची. देसपरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेत ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यानी सासनीक कराराचें रगत पदकाचें बक्षणें मेळच्या तुमचे पसोत निसमेस मनशां पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडा साकारांत. बवट तसो गुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो बी भक्तीपणी उडास करता आनी जिवीत सोंड आनी सोडुनीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडरग आसूं आमा समेस्ता पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वीसपरा केप्रितमेचेर विस्तरलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास करी. फ्रांसीस आमच्या बापा साहेबा पीटर पोलो आमच्या गोळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरो सुदूर मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकूळट करी. तांकां तुजी इश्टगतींत अंतरलेल्या समेस्तां तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फोव करी. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अवंकार मरे देवाच्या माय संगती दिसपती भाग्यवान जोजे भाग्यवान धर्मदूता भाग्यवान जुतात देवानी सर्व कळी तुका मानवल्यान ते सगळे भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोव करी. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू ताई पवित्रत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन. आमचे सुडुंदराची आज नमतीन दवरनात आनी शिकलेले मागणे सांगाता मागे आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येवं तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्या आमकां शितांव तशें आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले विघ्नांतल्यान वरांतले पिरशेंतले आमकां निवार. दया करून जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गीचे भाग आनी आमचे सोडून जेजू क्रिस्तचेणे बरोबर शरत रेखतल्या आमकां तुज्या उदारका कुळतीन सर्व पदकांतले सुटे आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. त्याला जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुमये जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूता मुळे तुमकां शादी दवरता म्हजी शादी तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भोवताचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमचे तेणे राजवड चलयताय ससनाच्या ससना आमेन. सुमयेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक आमी शांती दिवया.
देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. साध्य जाल्ली आमी सगळीं ती बिगल्ली हांगा पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी आमी सुमेस्ताच्या मोगान बनून मनीसांनी ह्या संवसारी आयिल्ली. सुमयान सर्वेस्पर देवाची खुशी आपल्या जिवितांत पडली. बरी खुशी पडली देखून ताची आवयती जाली. आमी सुमेस्तांनी सुमेची खुशी पाळण जिवंकू आनी ह्या मुखांतर सुमयाची भाव भयण आवय सांगुलो दिता ती हे शिडीचे जेवणाका पयलेली आमी सर्व सुभागी. सुमया तुवें म्हजे विद्रेवचे भाग म्हाका भोवना पूण तुजे कसुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुडन रगत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. मगळ भावानो भयणीनो क्रिस्त प्रसाद सुवेळो जेजूचे मांस आनी रगत सेवंक येवंड्या आनी वायन रोवपार आमकां साथ दिना. आत्मीक रुपान सोम्याक आमचो करून घेवचे प्रयत्न करया. अत्रेक असो कुमगार आतां आमी सेवया. सोम्या तुका सेवकात एकता येण्याक तुज्या हांव राखून रावता. स्वागत तुका आवाज दिता जिवीत मुझे समर्पिता. जीवो उणो तूं जिवीत दिवसो जिवीत आमचे तूं नंदन करसो. ससनी सुका भरून पावसो ससनी सुका पावसो. प्रार्थुया. भूमुगाळ बापा आमच्या देवा बागे वजुता देवाच्या जैवते वन मरणापासून या नव्याच्या दिसा हो संस्कार आम्ही संभ्रमला. तातूंत घेतलेल्या तुझ्या पुताच्या महिमेवंत पुढे रक्ता वरवीं तुझ्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर आनी ताच्या भाशेन मरा पर्यंत तुझ्या मोगांत आनी सेवेंत आमकां तीर करून दवर या आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पात्र सांजुता देवा आमचे पासोत विनाती कर. पात्र सांजुता देवा आमचे पासोत विनाती कर. पात्र सांजुता देवा आमचे पासोत विनाती कर. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मगळ भाव भयणीनो सरकीन सोमसो मगाळ बाप आमचे मागणे ऐकता बगे वजुता देव सरकारा जावन जेजूच्या जीवनपणाच्या महिमेत असून आमचे पासोत विनंती करता. सांजूद ता देव आनी हेर संत भक्त प्रत्येक जाण आमचे मरी सरकींची माय आमचे मजतीन जेजू आमचे एकमात्र मध्यस्थ मारिफात आमी सांगाता मागया. सुमया जेजू क्रिस्ता तूं आमचो मध्यस्थ आनी देवाच्या करण्यास व्हड भाव तुका आमी आमचे हे मागणे भेटयता. तुका आनी धर्म जुतात देवाक आसलेल्या प्रत्येक इश्टाक दिवस आमी उडास करता. भगवंतात देवाच्या मोवाळ मोगाक आमी आमचे मागणे मेळयता. ही जेजू मनशाच्या कुटुंबात तुवें दाखोवच्या परवीन मोगा खातीर आमी तुका दिन वाचता. तुज्या कुर्साच्या मरणाक आमचे मागणे आमी लागशिलान मेळयता. त्या बलिदाना वरवीं देवापा निरंतर अगळाप लाभता निसमेस मनीस देवाक मानवतात. जेजू आमच्या भवर्त उदेशीन तूं आतां करूस आमच्या मदें आसाय म्हूण आमी सत मानता. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमचे तें देवास्वानी पेल्यासो करू मोग वाडय. आतां आमी बगेवं सुद्दां देवाच्या विनवणेन तुजे मरी बादुबारच्यो गरजो आनी यात्रेक तुज्या दैवी कुशे प्रमाणे तूं जारी करतलो म्हूण आमी बरवसता. ही जेजूच्या पवित्र उदार काळजा सर आमची पत्नी आमी तुजे देंदा व्हरता. तुका जावं महिमा मान आनी अगळाप सदां सर्वदा. आमेन. बगेवं सुद्दां देवा लागीं मागणें हे संवसारी जेजूचो सेरो आनी धर्म जावन आसलेल्या बगेवं सुद्दां देवा हे आमच्या मागण्या तूं आमचे सेवे मेळ. जेजू सोडवंदाराचो मोवाळ मुक्त सोडा जाल्लोय ताच्या सोडुणेची स्वार्था तुवें पयस आसलो लोकांक गाजयली. क्रिस्ताच्या आनी मनशा कुळाच्या मोगान बरोवन तुवें रक्त साक्षाच्या मरणाद्वारे सर्ग आपणायलोय आनी अशें ह्या संवसारी जेजू लागीं तुका आसलेलो इस्तागा दिसो बांद तुवें स्थिर केलोय. बारीक कर्स अडचणींनी संपण निराशेच्या परिस्थितींत आसलेल्या सो तूं केनी सर्वती जावन आसाय. तुजे मजतीचेर बरोबर वचून ही म्हजी घर जावन तुज्या पुणशता पतीन आयलां. मगळ भावनो भयणीनो इकडी बरो आमची तेसां आमची गरजो आमची आशा सर्गीचे बापाच्या पांयान तळा सांजुता देव मोकांतरू बारया. कोरोना पिढी वरवीं कश्ट येतल्या आस्पत्रेंत असल्या भाव भयणी पासत तांच्या बऱ्या भलायके पासत मागया. इतर पिढी वरवीं कश्ट येतल्या भाव भयणी पासत जावं पुरो कॅन्सराची पिडा काळजाची पिडा किडनीची पिडा गॅस्ट्रिकाची पिडा
डायबेटीक BP कोलेस्ट्रॉल असली पिडा कश्ट दिल्या भाव भयणी पासत थायरॉइड स्पॉन्डिलिटिस तशेंच डिस्क प्रॉब्लेम आसून कश्ट दिल्या भाव भयणी खातीर आमी मागया विविध मानसीक पिडे गोळोक जाल्ल्या पासत कुटुंबांत समाधान आसलेल्या पासत काजरी जिवितांत भुरग्यांचे देणे नासलेल्या पासत युवसनाक बरें काम नासलेल्या पासत कामाची सोदना करतल्या पासत विजाची सोदना करतल्या पासत विजा मेळोवंक आशेतल्या पासत आनी विविध गरजां खातीर मागतल्या पासत आमी मागया तांचो उडास काडया तांचे पासत मागया जे कोणा मागता बसयला उडास काडया तांचे पासत आमी मागया लग्न जिविताची आशा दवरून सैरिकी सोदून आसलेल्या भाव भयणी पासत बऱ्या सैरिकेचे देणे मागया काजरी जिवितांत भुरग्यांचे देणे नासलेल्या भाव भयणी भुरग्यांचे देणे आसूं मागया शिकपाक बरी मोद गिन्यान भुरग्यांक थंय फावो जावच्या पासत मागया नीट परिक्षेक भुरगीं तयार करतात ती परीक्षा बऱ्यान बरोवंक तांकां करपाक सगळ्यात फावो जायशें मागया तशेंच CET परीक्षेक तयार करून आसलेल्या भुरग्यां पासत आमी मागया तशेंच इतर भुरग्यां बाळां पासत विशेश करून मागया 10वी क्लासीची परीक्षा बरी येतल्या भुरग्यां पासत ती आमी मागया विविध भुरगीं इस्कॉलांत आसात इस्कॉला वचूंक साथ दिना घरांत आसात इस्कॉला वचूंक साथ दिना तसल्या सर भुरग्यां पासत आमी मागया माध्यमाचे गुलाम जायनासतना ऑनलायन शिक्षण बरें घेवंक आनी त्या प्रमाणे शेगुणांनी वाडोवंक जाय अशी कृपी देणी तांकां फावो जायशें मागया विविध गरजां कश्टां नसतां वळख जाल्ल्या भाव भयणी पासत मागया मानसीक ಒತ್ತಡ वळख जाल्ल्या पासत आर्थीक अडचणी कश्ट केल्ल्या पासत विविध कामां योजना तीन घेतिल्ल्या पासत आमी मागया आमच्या बऱ्या भलायके पासत मागया आमच्या समाधाना पासत मागया आमच्या सुटके पासत सोडवणे पासत आमी मागया थोड्या भावार्थां नव्यानाचे मागणे परत मंदारशिया म्हज्या मतीर काळो काडून म्हजो भावार्थ बंदोळो पेसाडच्या म्हज्या आत्म्याच्या वैरीक तूं तेज्या पस्तले पुतवेन पयस तावंडाय हे वर्त्या संता म्हज्या काळजाचे गुंडाळे तावन तुका ओलो मारता अशा संडल्ल्या बरोस तुमची खेरीत देणे तुका देवान दिला म्हज्या जिणयेचे कंटकुंडे म्हज्या काळजाचे कोडसान हांव तुका भेटयता तुज्या मोबायल वायपासी नवा देखी तूं म्हाका मोगानात वचून सुदारसून वर वडापतीन तुजे कडेन म्हाका उपकार तूं म्हाका सोड दी अशें आमचे समेत तुजे महिमे वता नांव तुज्या मजतीन अदीक कधी परगटलें साव आमेन मगळ भाव भयणीनो आमच्या पिडेस्त भोवना पासून देवा लागीं आतां आमी विस्वासान मागुया सर्वेस्पर आमकां वायटांतली आनी अनवरांतली निवार आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्परा पिडेस्त आमच्या भाव भयणीचे कस्तळू करी आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्परा पिडेस्ताची सेवा करच्या समर्पित जाल्या धाकट्या नरसां आनी सेवकांक पाव आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्परा सकड पिडेस्तां ताळणी आनी पथकांतली निवार आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्परा तुज्या मनेरी आदवरच्या पिडेस्तांक जिविताची भरती भलायकी आनी कुडियत्म्याची घटाय दी आयकमचे प्रार्थने श्रीगीच्या बापायच्या दिसा आमी आयकल्ली आमच्या भाव भयणीची सर त्या सवा तुज्या कर्ण सांजुदाच्या भक्तिकाच्या जिणयेंत आनी आशिल्लो संतोष आनी समाधान फोव करी आयकमचे प्रार्थने श्रीगीच्या बापा आमच्या लागीं प्रत्येक मागणी विसरलेली ते सवा आमी तुका समर्पण दिता तुजी खुशी वयतर ती सर्व त्या सवा तुज्या कर म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने मगळ बापा गांवांत तशें परगांवांत फावो तें काम नासतना कश्ट दिल्या सर भाव भयणीची काकूळट करी तांकां बरें काम फावो कर तांचें जिवीत नंदन कर म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने देळ बाबा फावो ती जिणे संगातीन वा संगाती मेळनासतना कश्ट दिल्या सर्व आमच्या भाव भयणीचे तुजे दाळ दिश्ट घाल तांकां बरी जिणे संगाती वा संगातीन मेळोवन बरे कुटुंबां जिवीत जिवनचे देणे फावो कर म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने सर्वेस्परा भुरग्याचे देणे अशें दिल्या सर काजरी जोड्यांची बिरमात पाव तांच्या काजरी जिविताच्या मोगाचें फळ भुरग्याचे देणे तांकां फावो करन तांचो कुटुंबां संतोश चडय म्हण आमी मागता आयकमचे प्रार्थने बरी पिडेस्ताचे भलायकी तुजी भुरगीं तुजी मसत मागतात आमची मागणी आयक नमार आनी एकाकुळतीचे माय नमार आमचे जिवा अमृत आनी बरो शादूक आमी उलो मारता मी पदेशेवीचें बळका या तुका जगोणांत आसता आस्कार उस्कार आमी तुका रुदान करता तर तुमचे शक्य ते तुजे कोळतळे आमचेर परती आनी ह्या परदेशा उपरांत तुजे कशें सदय पाव जेजूक आमकां दाखय हे देडी हे मुगाडी दिलो बी ओंकार मरये मगळ भाव भयणीनो पडेस्त आमच्या भाव भयणी खातीर त्रिंदादीची मसत मागून त्रिंदादीक मान करून सांगाता मागया महिमा तुका सरपदवेदारा देवपा कित्याक तुवें तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताक आमकां सुटका सोडून दिवच्या धाडलोय महिमा तुका जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता कित्याक तूं आमचे अस्कत म्हूण सेम घेवचें तितलो लानवीक जालोय आनी सर आमची पिडा गूण करून तुवें कशी वेलेय महिमा तुका देवा पवित्र आत्म्या आमच्या बुजवणदारा कित्याक तूं आमचे सर पिडा शिडा तुज्या बळाधिपत्वेन गूण करताय प्रार्थुया भोवदेळ बापात्म्याच्या संकस्तानी आनी मतीच्या कुडेच्या पिडेनी कश्टोवच्या तुज्या साकणेचे देळा दिश्ट घाल तुवें रसल्यान तांकां नवो जीव दिवची वापरीत कर अशें पातकन नितळ जावन पिडे शिड्यांतले गुण जावन विकिस्तानी भलायकी जोडून फोव करी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन सुमयेचे नवे आमचो आदान सर्गनी सोमसा सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं सवे आसो प्रार्थुया भोवदेळ सुमया बवर्तच्या बुजवणदारा तुजी मीत मेनातली देळ आमी मागता पिडे शिडेन कश्टोवच्या तुज्या भुरग्यांक तांचे राखण बडय सदां समाधानान सांबाळून दीत एकामेका सूख समजून मना वैत पयस करून एकामेका काळजातून बगसून चिवून तांकां तूं आदार दी
आपल्या कष्टावरी सुधारून तुझे देण तांकां आपूण बरी जाल्या म्हूण बगून दी तूं दयाळ सुमेश दासांच्या संगत राव तांची आदली भलायकी तांकां फाटी मेळोवन दी आनी तूं तुज्या पवित्र सभे सदांच तुका अर्गां दिवन दीत जोजी येताने राजवड चलयताय ससनाच्या ससना सर्वेस पो तुमचे सोबे आसूं सर्वेस पोर देव बाप तुमकां आशिर्वाद दिव आपल्या मुखार प्रकाश तुमचेर फंकून तो तुमकां माई पसन आनी काकुळतीन वागो दुलोबायन तो तुमचेर आपली नदर घालूं आनी आपली शांती तो तुमकां दी देवा सकलोस पो जेजू ख्रिस्त बापाच्या उजव्या वैभवान बसला आनी आपल्या बसवणे प्रमाणे संवसारा पर्यंत आमच्या संगत आसा तो तुमचे सवे रावन तुमचे संरक्षण करूं तुमच्या मुखल्यान तो रावन तुमकां वाठोरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावन तुमची राखण करूं देवा पवित्र आत्म्या जेजूच्या सांग उजवाडान भरले तो तुमचे ते आसते सर वायट बसमून उडोवन आनी तुमची जिणी आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं वचून या जीवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार देवा पापाक आराधन करया जेजू क्रिस्ताक नमन करया पवित्र आत्म्याक आमी नावळया पवित्र आत्म्याक आमी नावळया त्रिये देवाक सुनवा कन्या त्रिये देवाक सुनवा कन्या देवा बापाक आमी मान करया जेजू क्रिस्ताचे नाव गावया पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया पवित्र आत्म्याक आमी गाजोया त्रिये देवा समो करया त्रिये देवा समो करया Alleluia, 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 Alleluia. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Argan Jesu, glab Jesu, duji Jesu, aradan Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. या पवित्र सक्रमेतान करो सदरासच्या जेजू तुका जाव महिमा तुका जाव आराधना तुका जाव ग्लाब या नावाची स्तुती करता तुझ्या नावाक महिमा दिता. हालेलुया, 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 हालेलुया. अर्गां तुका सोमिया जेजू, उगळप तुका सोमिया जेजू, स्तुती तुका सोमिया जेजू, आराधना तुका सोमिया जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. येशुवे वंदने, येशुवे आराधने. अर्गां जेजू, उगळप जेजू, स्तुती जेजू, आराधना जेजू. हालेलुया. मगर भावना भयणीनो सोमी आमच्या मध्ये आसा या उक्रिस्तांत उंड्या रुपी तो करोस आमच्या मध्ये आसा. तिजोन आसा सकत, तिजोन आसा बळ, तिजोन आसा आमकां आधार. देखून ह्या सोमयाची खुशी करूंक आज सोमी आमकां उलो दिता. देखून सोमयाची खुशी, सोमयाच्या नांवाची स्तुती जावन आसा. देखून हो कीर्तन 90 आनी 96 साम 96 म्हणटा, सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया. सर्वेस्पराक सगळ्या संवसाराक सर्वेस्पराक गितां गाया. सगळ्या संवसाराक सर्वेस्पराक, सगळ्या संवसारार सर्वेस्पराक गितां गाया. सर्वेस्पराक गीत गाया, ताच्या नांवाची स्तुती करा, ताच्या नांवाची स्तुती करा. दिसान दीस ताचें तारण परगट करा. प्रेज द लॉर्ड.
Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड Praise the Lord. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया देखून Hallelujah. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो श्री येसू नामा अतिशय नामा पापीगे इंपाद नामा म्हणलें गीत आमी गावया श्री येसू नामा अतिशय नामा पापीगे इंपाद नामा म्हणलें गीत आमी गावया आनी खंडीत सोमी आमकां ह्या वखता आदार दितलो कृपा दितलो बेसांव दितलो आनी आमकां समेस्तांक राखून सांबाळटलो देखून हें गीत गायतना आमी संतोशान ताच्या नांवाची स्तुती करया म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಪಾಪಿಗಳ ಹುಡುಕಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ನಾಮ ಪಾಪ ಪರಿಹಾರಕ್ಕಾಗಿ ಪಾಪಿಗಳ ಹುಡುಕಿ ಧರಣಿಗೆ ಬಂದ ನಾಮ ಪಾಪರಹಿತ ಜೀವಿತದ ಮಾದರಿಯ ತೋರಿಸಿದ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪುಣ್ಯನಾಮ ಪಾಪರಹಿತ ಜೀವಿತದ ಮಾದರಿಯ ತೋರಿಸಿದ ಪರಿಶುದ್ಧ ಪುಣ್ಯನಾಮ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ आमचो समी आमच्या मदें आसा सगळ्या नांवां ताजें नांव श्रेश्ठ ताजें नांव वर्तें ताज्या नांवाची स्तुती ताज्या नांवाची पदवी महत्वाची सगळ्या काळजां ताज्या नांवाची स्तुती करया आमी ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ ಎಲ್ಲ ನಾಮದಲ್ಲಿಯೂ ಮೇಲಾದ ನಾಮ ಯೇಸುವಿನ ದಿವ್ಯ ನಾಮ ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ ಹರ್ಷದಿಂದ ಹಾಡುವ ನಾಮ ಸರ್ವ ಜನರೆಲ್ಲ ಅಡ್ಡ ಬಿದ್ದು ಸ್ತೋತ್ರ ಮಾಡಿ ಹರ್ಷದಿಂದ ಆಡುವ ನಾಮ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ ಶ್ರೀ ಯೇಸು ನಾಮ ಅತಿಶಯ ನಾಮ ಪಾಪಿಗೆ ಇಂಪಾದ ನಾಮ Alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, alleluia. Adoban sagli. Alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, alleluia. Alleluia, amen, alleluia, amen, alleluia, alleluia. Alleluia, amen, alleluia, amen. Alleluia, alleluia. Sagli. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, alleluia. Alleluia. Ergan tuka sumiyan Jesu, aglab tuka sumiyan Jesu, studi tuka sumiyan Jesu, aradan tuka sumiyan Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Ergan Jesu, aglab Jesu, studi Jesu, aradan Jesu. Hallelujah. Magal babani regari bor sumiya padaya. आमी जायते पडी सुमयाची कुशी करूंक फाटीं सरल्या आमी आमची कुर्शी केल्ली आसा
आमच्या कुडीची कुशी केल्ली आसा, आमच्या मोतीची कुशी केल्ली आसा, आमच्या पुताची आमच्या दुवेची कुशी केल्ली आसा, पतीची पत्नीची कुशी केल्ली आसा, इश्टिणीची कुशी केल्ली आसा, पूण सुमयेची कुशी करूंक आमी पाटी सरलेले आसा. त्या पासून सुमयेक लागचें बक्षणें मागची गरज आसा. आमी संवसाराची कुशी केल्ली आसा देखून आमी सुमयेची कुशी करूंक फाटीं सरले. हांव सुमयेचें बक्षणें मागची गरज आसा. मातेवान संवसाराची कुशी केली, जाकेवान आपणाची कुशी केली, प्रद्वारी स्त्रियेन आपणाच्या कुडीची कुशी केली, समारितन स्त्रियेन आपणा जिविताची कुशी केली, आपणाच्या जिविताची कुशी केली. पत्कांत पडली, सुमयेची कुशी करूंक सुकली. जेन्ना सुमी तांकां भेटलो, सुमीन तांकां पळयलें आनी आपणाची कुशी करूंक उलो दिलो आनी तांणी सुमयेची कुशी केली आनी सुमयाची आवय जाली, सुमयेची बहीण जाली, सुमयेचे भाव जाले. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. देखून कीर्तन 51 Psalm 51 दावीद आपणाच्या कुडीची कुशी करता, आपणाच्या संतोषाची कुशी करता. देखून तो देवा विरोध गुन्यांवकार जाता. देखून जेन्ना नातान प्रवादी येवन ताची सूख दाखोवन दिल्ल्या वेळार तो पश्चात्तापवता आनी म्हणटा आनी फुडें हांव सर्वेस्परा देवाची कुशी करतलो. देखून म्हाका पातकांतलो नितळ कर म्हूण तूं मागता. तूं कितें म्हणटा? काकुळत कर म्हजी देवा, काकुळत कर. तुज्या व्हड दयेळेन म्हजे अपराध पुसून काड, म्हज्या गुन्यांवांतलो म्हाका पुर्तो धुवन काड, म्हज्या पातकांतलो म्हाका नितळ कर. म्हजे गुन्हे हांव वळखून घेता, म्हजे पातक आसा तुज्या मुखार. तुजे विरोध, तुजे एकल्याचेच विरोध हांवें पातक केलें. देखून म्हजी काकुळत कर सुरेस्परा, म्हजी काकुळत करी. म्हजे मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी पातकांची दूख धरया, बक्षणें मागया. सुमी आमच्या मदें आसा, तो आमची पातकां बक्षिता. कोण नितळ काळसान पातक वळखून ताच्या फाटीं येता, ताच्या पांयां पडता, खंडीत देव ताका बक्षिता. येस बक्षणें, येस बरोवशा ताचे लागचें बक्षणें मागया. भोगूस म्हाका सुमिया, भोगोस म्हाका सुमिया, भोगोस म्हाका, भोगोस म्हाका, भोगोस म्हाका, भोगोस म्हाका, भोगोस म्हाका सुमिया. हांव येपातकी, हांव येपातकी, हांव येपातकी, हांव येपातकी. मुझे दया दाख, भोगोस म्हाका सुमिया. मुझेर दया दाख, भोगोस म्हाका सुमिया. आमची कुशी कर, म्हज्या जिवाची, म्हज्या कुडीची, म्हज्या कुटुंबादारांची, म्हज्या इश्टमित्रांची, म्हज्या पुता दुवेची, म्हज्या बायले गोवाची कुशी कर. तुजे तन पयस केल्लो सोम्या, म्हजी काकुळत कर, म्हाका बक्षी. तुजे तावन हांव पयस गेल्लो, तुजे तावन हांव पयस गेल्लो, तुज्या घरा पाटी आयला. विंगीन गे म्हाका सुमिया, तुज्या घरा पाटी आयला. विंगीन गे म्हाका सुमिया. भोगूस म्हाका सुमिया, भोगोस म्हाका सुमिया, भोगोस म्हाका सुमिया, भोगोस म्हाका सुमिया, भोगोस म्हाका सुमिया.
सगळे भावानो भयणीनो तुम्ही आमकां समय समर्पण दिया ह्या वखदाक आमचो समय आमच्या मदें आसा हांगासर तो आमकां आदार दिता कुमो करता बेसांवांनी भरता हो आमचो समय वरतो देव आमचो काकुळतीचो सागर तो आमचो ताचे लागीं आमी आमचें जिवीत समर्पण दिवया उलो मारया आमी ओडाकांतांत व्हड संदिग्ध परिस्थितींत व्हड आकांताच्या विळापाच्या काळार सुरेशपर उलो मारया कीर्तन 69 साम 69 म्हणटा निवार म्हाका देवा निवार उदक म्हज्या गळ्याक पर्यंत पावलां गुंड चिखलांत हांव रमलां तळ म्हाका मेळना गुंड उदकांत पडलां बुडयतात म्हाका लारां मोडच्या स्थितीर हांव पावलां निवार म्हाका देवा निवार म्हणजे मगाच्या भावानो भयणीनो कीर्तनकार म्हणटा बोबाट मारून हांव तुकोन गेला थाळो म्हजो सुकोन गेला कोणूच म्हाका कुमो करूंक येना आतां हांव म्हज्या देवाची वाट पळोवन आसा म्हज्या उल्याक कान दी म्हज्या बोबेक जाप दी सर्वेस्परा म्हज्या बोबेक कान दी आनी म्हज्या उल्याक जाप दी निवार म्हाका म्हणजे बघचे भाव भयणीनो सुमयेक समर्पी आमचें जिवीत सुमयेक समर्पया सुमी आमचे मदें आसा जो कोण आपल्या सगळ्या खालसान सुमयाक समर्पण दिता सुमी ताका आपणाच्या वेंगेन घेता कसलेंच बाधक जावंक ताका सोडिना संदर्भार आमच्या मत्याच्या केंसांतून पांयाच्या नक्षे पर्यंत सगळी आमची कुडीची अस्कतकाय कुडीची पिडा शिडा वळवळे आकांत सगळे सुमया समर्पण दिया संपूर्ण कुडीची संपूर्ण मतीची पिडा सगळी सुमयाक म्हणजे म्हणजे कुटुंबांत ना समाधान कुटुंबांत अर्थीक अडचणी कुटुंबांत विविधतेचे समस्या आसात भुरगीं बाळांचे समस्या आसात दादल्या स्त्रियेचे समस्या आसात कुटुंबादाराचे समस्या आसात दुस्मानाची इजा आसा विविध समस्ये नसता असं सगळे सुमयेच्या पांयां समर्पया तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता सुमया तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरचोना जेजूची बुजवणेची उतरां आमकां लाभतात ह्या वखदाक संडीत घे आवय आपल्या भुरग्याक विसरत घे आपल्या नेणट्या बाळकाक आवय पर्यंत विसरत तरी तुका हांव केदीं सांडिसोना विसरचोना म्हणटा सुमी जाल्यार बरवशान सुमी आमकां बुजवण दितना आमी समकांच सुमया समर्पण दिवया तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरचोना तुका हांव विसरचोना तुजो हांव मोग करता तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव सांडिसोना तुका हांव विसरचोना सांडीत घिया वय आपल्या भुरग्याक विसरत घी आपल्या नेणट्या बाळगाक आवय पर्यंत विसरत तरी तुका हांव केदीं विसरचोना सांडीत घी आवय आपल्या भुरग्याक विसरत घी आपल्या नेणट्या बाळकाक आवय पर्यंत विसरत तरी तुका केदींच विसरचोना
सुना. हांवें तुका आज सोडयलां, नवान तुज्या त्या तुका आपयलां. तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळवेचेर बरोवन आसा. भिये नाका बाबा, भिये नाका भयणी, हांव आसा तुजे सांगाता. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या तुका पयला. तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळाताचेर बरोवन आसा. हांवें तुका सोडयला, नांवान तुज्या तुका पयला. तुजें तें नांव सदांच म्हज्या तळाताचेर बरोवन आसा. तुका हांव मोग करता, तुका हांव वेंगून धरतां, तुका हांव वेंगून धरता. तुका हांव सोडिसोना, तुका हांव सांडिसोना. तुका हांव विसरसोना. तुका हांव विसरसोना. हालेलुया हालेलुया आतू बारी आमचे सोमी आमच्या मध्ये आसा ह्या वक्ता. हालेलुया समर्पण करूया आमची सगळी कूड, आमची जिवीत सोम्याच्या पांयां दळा. हालेलुया बरोबर सोम्याक आमी समर्पण दिवया. सोमी आमकां आदार दिता, कृपा दिता, संगत दिता, बळ दिता. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हे सगळे भक्तिकाचे भरपूर आशीर्वाद घाल. तुझे विश्वासांती मागून आसा कादुबान ताचे कडवळे वळवळे आयकून घे सर्वेस्परा. ताचे बबेसो आवाज मध्ये काना पडोवन दी, ताचे उल्याक काम दी सर्वेस्परा. तुझी गुण करची दैवी सकत तांच्या शिरा शिराने वळय. तुझे पवित्र शोधून तळ कर. तुझ्या नावान ताका गुण कर सोम्या. तुझ्या नावान गुण कर. तुझ्या नावान ताका आदार दी. तुझ्या नावान ताका बेसावानी बन. तुझी गुण करची सकत दैवी सकत तांच्या शिरा शिराने वळय. तुझे पवित्र शोधून तळ कर सोम्या. तुझ्या नावान ताका सकत लावय. तुझ्या नावान ताका समाधान दी. तुझ्या नावान ताका कृपा लावय. तुझ्या नावान ताका बक्षाणी दी. तुझ्या नावान ताका सोडवण लावय सोम्या. तुझ्या नावान सगळे देवसार वाट सकत खोटी सकत तांचे दोन पयस कर. समाधान तृप्ती संतोष भाव कर सोम्या. थोडा अत्रेकर मागच्या हर एकल्या भक्तिकांक ती समृद्धी भाव जाव, ती संतोष भाव जाव, ती सुडका भाव जाव, ती सोडवण भाव जाव सोम्या. जायते इरेदा बसो त्याचा बसो निरंतर रोडन ती मागून आसा सर्वेस्परा. तांच्या बोबेक तू कान दी, तांच्या ताळ्याक उलो दी सर्वेस्परा. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. आपण सोम्या आपण या वक्ता सगळ्या गुण कर. टच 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 देम, हील देम लॉर्ड. आपण गुण कर सोम्या. ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಯೇಸುವೆ. ನಿಮ್ಮ ದಿವ್ಯ ನಾಮದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರನ್ನು ಮುಟ್ಟಿ ಗುಣಪಡಿಸಿ ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ ಯೇಸುವೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, Hallelujah. Jesus सोम्या आमच्या देवा तुका साराधा, तुका महिमा. जेजू सोम्या आमच्या वैसा गुण कर आमका सुडका लावय. कोस्टोन आसा पिडेन पडल्या सुडका लावय. भलायकी तुदी गुण कर जेजू सोम्या आमच्या गोवळ्या रागोन वोर आमकां आमच्या पिडेंतली
दुस्मानाच्या हातांतली निवार आमकां जतन कर आमची जेजू गोवळ्या जेजू सौम्या आमच्या इष्टा आशीर्वाद दी तुझी कुशी करून तुझी आवय भयण जावं तुजो भाव जावं फावो कर जेजू आदार लाभ हालेलुया आमेन हालेलुया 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 मुगल भावानो बहिणीनो सोमी आमच्या मध्ये आसा हो सोमी सदांच आमचे संगत रावच्याक आमी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन भरची गरज आसा पवित्र आत्मा आमच्या ती सदांच वस्ती करून दी त्या पवित्र आत्म्याची भुरगीं जावंक आमकां आदार करपा मेळोवन दी पवित्र आत्मो आमकां धैर्य दिता पवित्र आत्मो आमकां बळ दिता पवित्र आत्मो आमकां सक्तीन भरता पवित्र आत्मो सतत दिनेती करची जिवोवंक आदार दिता हो पवित्र आत्मो आमच्या ती येवन दी वस्ती करून दी बिडार करून दी पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन आमी वरबेवंत प्रेरीत जावन सोम्याची स्तुती करूं सोम्याची खुशी करूंक आमकां फोव करून दी म्हूण मागया हे पवित्र आत्म्या ये तूं पवित्र आत्म्या ये तूं पवित्र आत्म्या आमच्या संगत राव पवित्र आत्म्या तुज्या कृपेन आमकां बर पवित्र आत्म्या म्हूण आमी मागया पवित्र आत्म्याची मसत आमी गावया पवित्र आत्म्याची मसत ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तुला दैविक देणी तुला ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तुला दैविक देणी तुला ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या संवसाराक तुवें रूप दिलें तुज्या सारक्यान मनशाक रचलें तुजीं तेंपलां जावंक निर्मिलें मुगान जिवंक आपयलें तुजीं तेंपलां जावंक मुगान जिवंक सोम्याची खुशी करूंक आदार दिवंक हे पवित्र आत्म्या संसाराक तुवें रूप दिलें तुज्या सारक्या मनशाक रचलें तुजीं तेंपलां जावन निर्मिलें मोगान जीव आपयलें ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तुला दैविक देणी तुला ये तू ये पवित्र आत्म्या दैविक देणी तुला दैविक देणी तुला ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या ये पवित्र आत्म्या हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया अर्गान जेजू गुलाब जेजू जेजू रदान जेजू हालेलुया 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 हला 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 शदक बला बला शंदक बलंदलय हला ला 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 शदल बलंदल शद बलंदलय शद बलंदलय हला ला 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 शदक बल बंदल बलंदलय हला ला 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 हालेलुया अर्गान जेजू गुलाब जेजू जेजू रदान जेजू हालेलुया हालेलुया Argan tuka sumia Jesu, Uglap tuka sumia Jesu, Studi tuka sumia Jesu, Aradan tuka sumia Jesu. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Sumia swan bogam kansalo zala sumia nam ka आशीर्वादी लेमणम का बगले zalar. तळिये पडून तका दिन वासो आता जेसु ते करी हम praise the Lord. Haleluya. Argan Jesu, Uglap Jesu, Studi Jesu, Aradan Jesu. Haleluya, Haleluya, Haleluya. Mogal babnino sumia swa आशीर्वाद घेऊन छाक गाविया गीत ये देवड़ा सक्रामेंता ये देवड़ा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया पूर्विल्या त्या रूपा बघा नव्या रीतिया दया Solvon vecha askat vishwa bhavartache bordivya zashe baba tashe sputa ullasani sutizam podvimai Sasna sasna ekastara ursita tuga duga incha spirita samasami navarta Amen प्रार्थूया हे देवा या विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टाचो उडास तू आमकां सोडलाय तुझे सोडून सबळ सदां समचेते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आणि रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरा मान करून देन आमकां भोव कर अशें आमच्या दिसपडत्या जिवितांत कशें मरियेन आनी धर्मदूतांनी तुजी खुशी पाळली संत भक्त मार्तीरांनी तुजी खुशी पाळून सर्गीच्या रासांत तुजी भाव तुजी भयण तुजी आवय ती जाली त्या समापान आमी आमच्या दिसपडत्या जिविताला ल्हान संगतनी तुझे कुशे प्रमाणे जिवंक आनी ह्या मुखांतर तुजी आवय तुजे भाव तुजे भयण जावंक आमकां आदार आनी कृपा दी जोची येत आनी राजवळसले ताय ससनाच्या ससना Amen. मुगल बाबणीनो भोभक्तीपणान हेमी सांत नवेनान सक्रामेंताच्या आराधनान वांटिल्ले जाल्यार तुमकां समेस्तांक हांव अभिनंदन पठयतां देवाचे भरपूर आशिर्वाद मागतां भोव पुरब्याचे संगीत दिल्ल्या भाव मॅक्सी तुजो उपकार भोवडतां असो वसूंक आदार दिल्ल्या भयण वेल्मासो उपकार भोवडतां सगळीं मिसांची मंडवण केल्ल्या भाव जॉयसन असो कर्जंदोर उपकार भोवडतां हे मिसाचें बलिदान चित्रीकरण करून माध्यम मुखांतर तुमी पळोवचे बरें वावर करतात दिव्य आनी लाईव्ह यूट्यूब चॅनल तसो प्रबंधक मनेस्त विनोद फर्नांडीस आनी पूत अविनाश फर्नांडीस तांचो मनपूर्वकी उपकार भोवडतां तांचे देवाची भरपूर आशिर्वादां मागतां मंगळ भावानो भयणीनो आमी नवें असो वेळ येवच्या मंगळारातावन इल्लोसो बदलीत हांव ऑनलायन मिसाचो नवें असो वेळ येवच्या मंगळारातावन सांजेर 6 वरार आसतलो सांजेर 6 वरार मीस उपरांत नवें ताच्या उपरांत सक्रामेंताचें आराधन आसतलें देखून तुमी हो वेळ अमरात करून दवरनो
तुम्ही माध्यम मुखांतर पळयचे म्हण विनंती करता. जे मोगाचे भाव भयणीनो, सांजुदाचे पुंतळ तुमच्या सर्व मोगाचें पुंतळ सांजुदाची जायती बेसांवां तुमचे खातीर निरंतर मागून धाडटा. तुम्ही वागलेलें जायतें बरेंपण ह्या सांजुदाच्या तळांतान तुमकां फोव जालां. सांजुदूत देव तुमचे खातीर निरंतर विनंती करता. जायतें बेसांवां सोमेलाची जोड दिता. ह्या दिशेन तुमकां हांव अभिनंदन पळयतां. म्हणजे मोगाचे भाव भयणीनो, पुंतळ समा सारकें आजुनूय उक्तें जावंक ना. हांगासर भक्तीक आयल्यार मात्र कांय तरी आमकां हांगासर ह्या पुंतळाची एक जतन करूंक साध्य जाता. देखून तुमचे लागीं विनंती करता, फुलाची पाकळी दिवन आमच्या पुंतळाक तुमी आदार दिया. हांगासर एक अकावंट नंबर आमी डिस्प्ले करता, तातूंत तुमची कुमोक तुमी धाडची. फुलाची पाकळी तुमी दिया. खंडीत आमी तुमचे खातीर निरंतर मागून आसा आनी मुखारी तुमचे खातीर मागतले. आमी निरंतर तुमचे खातीर मागता. तुमी आमचे खातीर मागा म्हूण विनंती करता. तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं. आमी आतां संतोशान उबी रावून समेची स्तुती करून गावया गीत. देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता, देवा तुझी स्तुती करता, देवा तुझो मोग करता. म्हजो जीव वाचता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्या. म्हजो जीव वाचता पर्या, तुझ्या राजांत पावता पर्या. सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या. सुमिया तुझ्या राजांत पावता पर्या. मोगार पुता सोवे अवघड आशीर्वाद दिव आमकां. सांजुता देवा आमपास विनंती कर. भगीन कृष्णाचे कृपेन येवंक आमचे देव आमच्या अनुस्मरणांत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांव. आमेन.